भावांनो आणि भयणींनो, कार्मेलीत याजकांतावन नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. 26व्या हप्त्याचो निमाणो दीस सोनवार. सॅटर्डे ऑफ द 24th वीक. सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 15 वळी 30 आनी 5 तावन 30 आनी 7, उपरांत 40 आनी 2 तावन 40 आनी 9 पर्यंत. बाबा भयणीनो, कोण एकलो विचारूंक पुरो, मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचें कशें? कसली कूड घेवन ती पाटी येतली? अरे पिशा, तुवें वंपलेलें बी पयलें मेल्ल्या करीत किर्लोन जीव जाता कितें? तूं वंपतना फुडें जावंक आसा तो रूख वा जड तूं वंपिनाय. बगार गोवांचो वा दुसऱ्या कसलोसोय कण तूं वंपताय. अशेंच मेल्ल्यांचें जिवंतपणूय जातलें. जे वंपतात ते विनाशी तरी जीव जावन उरता तें अविनाशी. जे वंपतात तें अपमानाचें, उठून येता तें महिमे बरीत. वंपतात तें अस्कत, उठून येता तें बळवंत. वंपतात तें प्राकृतीक कूड, जिवंत उरता ती आत्मीक कूड. जर प्राकृतीक कूड आसा तर आत्मीक कूडय आसा. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पयलो मनीस आदाव एक जिवी जालो, पूण निमाणो आदाव जिवीत दिता तो आत्मो जालो. तरी पूण हें चिंतून पळया, आत्मीक कूड पयली न्हय, प्राकृतीक कूड पयली जाल्ली आनी उपरांत आत्मीक. पयलो मनीस भुमीचो, धरणीचे धुळीचो केल्लो. दुसरो मनीस सर्गींतावन आयलो. हें भुमीचें जावन आसलेले धरणीचे धुळीचो केल्ल्या मनशा परी. सर्गींची जावन आसलेली सर्गारतावन आयलेल्या मनशा परी. जशें भुमीतावन केल्ल्या मनशाचें सारकें आमकां आसा, तशें सर्गींतावन आयिल्ल्याचेंय सारकें आमकां आसतलें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भावांनो आनी भयणींनो, कोरिंथकारांनी पावलूक एक सवाल विचारलें. कसलें सवाल तें? मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचें कशें? कोरिंथकारांक मात्र न्हय, आमकांय हें सवाल दोसता न्ही गे. मेल्लीं उठतात खंय, मेल्लीं सर्गाक वतात खंय, तर मेल्लीं कशें उठतात? पेटे भितर घालन, बोल्ट घालन, उक्कू घालन, माती पुरले उपरांत आनी थोडे फावटी ग्रानेट दंपले उपरांत मेल्लीं कशें उडतात? सर्गार आमकां कसली कूड आसतली? आमकांय असली सवालां दोसतात वय गी न्ही. कधी जावन मेल्ल्या उपरांत आमकां कसली कूड आसतली, कितें जातलें, हें पुरा बारीक आतुरायेची गजाल. पूण मुखार भावांनो आनी भयणींनो, आमकां कसली कूड आसतली, आमी खंय आसतले, हांव कितें जातलें, हें सकट समजूंची गरज ना. डिटेल जावन समजूचें म्हणली गरजी ना.
तर गरज खंयची? गरज एकच. खंयची? देवाची भासवणी. कसली भासवणी? तो आमकां ताच्या सारक्यांत बदलतलो. देवान कितें म्हळां? जशें भुमीतावन केल्ल्या मनशाचें सारकें आमकां आसा, तशें सर्गीतावन आयिल्ल्याचें सारकें आमकां आसतलें. जस्ट एज वी हॅव बॉर्न द इमेज ऑफ द अर्थली मॅन, वी शॅल ऑल्सो बेर द इमेज ऑफ द हेवनली वन. कशें आमकां भुमीतावन आयिल्ल्याचें सारकें आसा की, कित्याक आमी भुमीतावन आयिल्ले, आमी मनशां, तशेंच आमी सर्गीतावन आयिल्ले, तसलें सारकें आमकां आसा. कितें म्हणटा देवाचें उतर? तुमी भुमीतावन आयिल्ल्यात वय, भुमीचें सारकें तुमचें थंय आसा वय, पूण क्रमेण हें भुमीचें सारकें सर्गीचें सारकें जावन बदलूंक चान्स आसा. कशें? भावन आनी भयणीनो, हें रुपांतर म्हणजे सर्गीचें भुमीचें सारकें काण्ण उडोवन वा हें भुमीचें सारकें सर्गीच्या सारक्यांत बदलचें रुपांतर तें आतांत सुरू जाता. न्हय मेल्ल्या उपरांत, न्हय पेटे भितर, न्हय फोंडा भितर, आतांत साध्य आसा. पळया, आमी सकड आदामांतावन आयिल्ले. आदाम आमचो पुर्वज. आदाम म्हळ्यार कोण? पातकी मनीस, अस्कत मनीस. पूण जेजून कितें केलें? आमकां सोडवून दिली. मात्र न्ही, आमकां ताणें अविनाशी कुडीन नेठयला. अविनाशी कुडीचे वस्तूर ताणें आमकां नेठयला. पळय, आयच्या वाचपांत सांव पावलो म्हणालो, तुवें ओंपलेलें बी पयलें मेल्ल्या करीत किर्लोन जीव जाता कितें? तूं ओंपतना फुडें जावंक आसा तो रूख वा जड ओंपिनाय. पगार गोवाचो वा दुसऱ्या कसलोय खण तूं ओंपताय. कोणेपुणी माड ओंपलेलो आसा गी? ना. बदला कितें ओंपता? नारळ ओंपता. आनी तो नारळ मुखार वाडोवन रूख जाता आनी उपरांत नारळ दिता. थंयच सांव पावलो हांगा म्हणटा की कशें एक नारळ वाडोवन रोंपी जाता, उपरांत रूख जाता, तशेंच तें चिट्टें जायचें जाल्यार पयलें वर्म जावन, किडो जावन आसता, आनी उपरांत सोबीत सुंदर पतंग जावन उगता. तशें जेजू आमचें रूप सावकास सावकास बदलिता. तो म्हणटा पळया, कोरिंथांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 3 वळ 18, उक्त्या मुखामळान सोम्याची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी सोम्याचे महिमेन चड आनी चड परजळता आनी ताच्या सारक्याची जावन रुपांतर जाता. पळया, जेजू आमकां इल्लेंच ताच्या सारक्याची जावन रुपांतर करता. हें सत आमी मोतीन दवरूंक जाय. आनी अशें जेजू आमकां रुपांतर करतना आमी ताका संपूर्ण रितीन समर्पण दिवंक जाय. एक कुंभार मातयेची आयदनां करतना माती आपणाकच त्या कुंभाराच्या हातान समर्पिता. मातयेन घट रावलें जाल्यार कुंभाराक जाय जाल्लो आकार दिवंक जायना, मोडकी कुंडलेंगी. पूण माती कितली मोव जावन रावता तितल्या सुलाबायेन कुंभाराचें काम जाता. तशेंच जेजू आमकां
ताच्या सारक्यांत रुपांतर करतना आमी आमकांच ताच्या हातान समर्पूंक जाय. आनी असलीं जायतीं निदर्शनां आमकां पवित्र पुस्तकांतच मेळटात. मोईचें पळया. इजिप्त घराक ताणें जिवेशी मारलो कित्याक तो एकलो तरणाटो मनीस. पूण उपरांत देव ताका बेडता त्या बोल्यांत, जळत्या बोल्यांत, आनी ताका कुशी नातली जाल्यारय देवाक तो सय म्हणटा आनी देवान दिल्लें मिसांव जारी करूंक तो मुखार सरता. पळया कशें मोइजेचें रुपांतर जालें. इल्लेलेंस आनी इस्रायल पोरजेक बासयल्ल्या गांवाक व्हरचे थंय तो मुखेली जाता. सा पावलोचें जिवीत पळया. आज ताणेंच बरयल्या पत्रांतलें वाचप आमी नियळत्याच हांव. इतलो तो धर्माच्या आमालान भरिल्लो की क्रिस्तवांक जिवेशी मारतलो. आनी तशें जिवेशी मारूंक म्हूण मुखार वता आसतना दामस्काच्या वाटेर जेजू ताका भेटता आनी थंय थावन ताचें रुपांतर सुरू जाता. आनी आज कसलो वडेक आपोस्तोल तो जाला पळया. ते देखून मुखार भोवून आनी भयणीनो, जेजू आमकां ताच्या सारक्याची जावन रुपांतर करतना आमी आमकांच ताचे हातीं समर्पूंक आसा. आनी जेजून तें येदोळूच काम सुरू केलां. तुका आनी केल्लें मागया म्हूण जाता कोण ना. गरजेवंतांक पळयत आसतना तुज्या काळजांत सुरसुरे भोगतात कोण ना. तांकां इल्लें कुमूक करया म्हूण भोगता कोण ना. घोव बायले लागीं, बाई घोवा लागीं इल्लें मोवाळेन उलोवया, ताची गरज कितें म्हणून समजोया म्हूण भोगता कोण ना. पळय ही सकट सुचना जेजून आमकां ताच्या सारक्यांत बदलचें. ते देखून असले संदर्भ आमी बऱ्यान उपयोग करया आनी आनीकी सडीत रुपांतर जावंक प्रयत्न करया. आमी कोणी सर्गाक निट्ट वेचे तितले बागेवून न्ही, तशेंच निट्ट हेमकोणाक वेचे तितले पातकी न्ही. आमचें तें खंडीत बरेंपण आसा. जावं पुरो 30%, 40%, 50%, 60% ही आनीकी सडीत करूंक प्रयत्न करया. 50 आसलें 60 जावं दी, 60 आसलें 70 जावं दी, 80 जावं दी, 90 जावं दी. आनी अशें म्हाका भोवून आनी भयणीनो, जेजूक रूप पळोवचें थंय आमी आमचें रुपांतर करया. मेल्ले उपरांत कितें जाता म्हूण तकलेवून करच्या की आतां जिवंत आसतना कितें करी येता म्हणचे विशयंत आमचो नियाळ आसूं. प्रार्थना. भोवून आनी भयणीनो, आज बायबल डायरीर पळोवचे प्रमाणे सल्विन लोपेस होन्नावर आनी जॉन सल्डाना अशोकनगर मंगळूर जल्मदिवस संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. आज सोनवार मोरयेमायेक समर्पिल्लो दीस. तिची ससाई आमच्या जिविताचें रुपांतर जावचें थंय आमी मागया. नमान मोरये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रिये भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवती मोरये, देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आम पसत विनंती कर. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. देव बरें करूं. हांव बाब स्टीवन पेरेरा. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.